एक आता strengthening and improvement of existing road at Patgal Mart, estimated cost 2 crores 81 lakhs. Second one is construction of road near Patgal Mart, estimated cost is 1 crore 91 lakhs. And third one is hot mixing of existing road around Jyottam Mart, estimated cost is 1 crore 90 lakhs. सगळ्यात पयलीं हांव गोंय विधानसभेचे सभापती आनी काणकोणचे आमदार भोवमनेस्त रमेश बाब हाचें स्वागत करता. तशी ताची घरकान्न जी ह्या मतदारसंघाची ह्या हाजी पंचायती सरपंचा तिचें स्वागत करता. तेजे बरोबर पंच आसा तांचें स्वागत करता. आमचे मठाचे दिनेश माम मुकुंद पै हे आयिल्ले आसा स्पेशल तांचें स्वागत करता. पत्रकार भाव एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा. ह्या मठाक कोकण पर्तगाळ ज्योत्तम मठाक 550 वर्सां जातात आनी त्या निमित्यान एक मोठो कार्यक्रम उत्सव साजरो करपाचें ठरयलां. नोव्हेंबर ते डिसेंबर ह्या निमाणे विकाक नोव्हेंबराच्या डिसेंबराच्या 7 तारीख पर्यंत एक मोठो उत्सव हांगा साजरो जावपाचो आसा. अपेक्षा आसा की 2 ते 3 लाख लोक वेगळ्या भागांतल्यान हिंदुस्थानाच्या वेगळ्या भागांतल्यान इवन भायर आसा ते जे मठा कडेन संबंदीत आसा ते त्या निमित्यान हांगा पावतले. त्या खातीर एक काही डेव्हलपमेंट मठ स्वता पयलीं टोटल ट्रान्सफॉर्म करता आनी स्वामीजी म्हणण्या प्रमाणे सगळे टोटल हांगा आयल्यार तुमकां खुबशे चेंजीस दिसतले आनी थोड्या तेंपान पूर्ण जातकीर तुमकां टोटल नवे स्वरुपांत तो मठ दिसतलो. ताज्या सायडीन एक इन्फ्रास्ट्रक्चर उरतलो जाल्यार आमकां एक म्हणजे पयलीं बाब रमेश तवरकर हाणें भरपूर सहकार्य केलें. हांव जें कितें मागणें ताजे कडेन घेवन गेलो मठाचे वतीन ताणें एक शब्द काडनासतना सांगलें अशे पद्दतीन करपाचें तुमी करा, आपलें पूर्ण सहकार्य. ताजे कडल्यान सगळे अप्रुवलां हें दाखोवन ताका दाखोवन घेवन मागीर आमी मुख्यमंत्र्या कडेन गेले आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आमी पूर्णपणे सहकार्य करतात. एक मोठो इव्हेंट 550 वर्सां मठाक जावप आनी त्या निमित्यान स्वामीजीची अशी इच्छा आसा की हो एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावचें. तें जालें जाल्यार काणकोणाक ताचो फायदो जातलो. म्हणजे रूम्स हे ते हांगा आयलो जाल्यार मनीस आनी रावचें 1-2 दीस रावचें मेडिटेशन करपाक रावचें. हांगा तरेतरेचे वेवस्था केल्ली आसा आनी म्हणून आज ही कामां रस्त्याची कामां, थोडी इलेक्ट्रिसिटीची कामां, थोडी WRDची कामां अशी थोडी कामां आमी माननीय सभापतीच्या सहकार्यान आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान हांगा अप्रूव करून घेतल्या. आज रस्त्याचे कामाचे नाल्ल करून सभापती रमेश तवळकराच्या हातांतल्यान आमी सुरवात करतात आनी बाकीचीं कामां मागीर हळू जातलीं. हांव सगळ्यांत पयलीं काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सभापती बाब रमेश तवळकर. ताणें आमकां मठाक पूर्णपणे सहकार्य दिलें आनी आज स्वामीजीनी म्हाका मुद्दाम सांगिल्लें की पर्सनली वचून रमेश बाबाक सारकें स्वागत कर आनी वेवस्थीत अरेंजमेंट जाता इतलें पळय. ताका लागून हांव मुद्दाम हांवूय सकाळीं येयलो. दुसरे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तेन्ना आमी ताका म्हणलें की अशें अशें आसा फूल सपोर्ट दिवचो अशें. ते परवरे मठांत आयले स्वामी आशिल्ले. स्वामी कडेन तांणी गांठ घेतली, आशिर्वाद घेतले आनी थंय तांणी सांगलें की सरकार पूर्णपणे तुमकां सहकार्य दितलें. तातूंतल्यान कामां आज हांगा चालू करता. 14 नोव्हेंबर पर्यंत ही कामां पूर्ण जातलीं. हांव एक्झिक्युटीव इंजिनियर स्वप्नील आनी ताजे सगळे स्टाफ असिस्टंट इंजिनियर, ज्युनियर इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टर्स तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका खात्री आसा की त्या टायमा भितर ही कामां पूर्ण जातलीं आनी एक बरें काणकोण मतदारसंघाचो विकासाक ओवरऑल विकसीत भारत म्हणटा आनी विकसीत गोवा आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना विकसीत काणकोण म्हणजे काणकोण सुद्दां हें विकसीत जावपाक जाय आनी ताजें एक स्वप्न आसा की काणकोणूय विकसीत जावचें. त्या शिवाय गोंय विकसीत जावपा ना. म्हणून तातूंतल्यान हो परिसर एक बरो जातलो. म्हणजे पंचायत पैंगीण पंचायत न्ही पैंगीण पंचायतीक ताजें खुबशें श्रेय वतलें कारण पंचायत सरपंचाने
केन्नाय कितें घालां तें तिणें आनी पळोवंकूय ना, तिणें फास्ट केलां, बरें काम जाता आपल्या पंचायतींत. ह्या निमित्तान तिणें बरें काम केल्लें आसा. हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी पत्रकार भावांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमी आज मुद्दम हांगा आयले. जें अत्यंत पवित्र जें ठिकाण आसा राम मंदिराचें आणि त्या परिसरांक आमी एकंदर रस्त्याचे किंवा बाकीची विविध कामां प्रारंभ करपाच्या निमित्तान आज आमी सगळे जमले आसात. विशेष करून आमकां आदले मुख्यमंत्री आनी मडगांव मतदारसंघाचे आमदार दिगंबर कामत आमचे आसात, पयलींचे सरपंच सविता पवार आसात, deputy सरपंच सुनील आसात आणि विशेश करून ह्या कासांचे म्हणजे मठाचे संबंधीत आसा दिनेश मामा आसात. बाकी सगळे म्हणजे स्वप्नीबाई इंजिनियर म्हणजे सगळे पैंगीण पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर आसात आणि मोठ्या संख्येन जमले स्थानिक भावना भयणांनो. म्हणजे आमकां खूब आनंद जाता की ह्या मठाक जवळ जवळ 550 वर्सां जाता आणि 550 वर्सां जाता आसतना एक मोठो कार्यक्रम त्या निमित्तान करपाचो जी संधी जी आमकां आमचे मठाचे जे स्वामी आसा तांणी ठरयलें आणि ह्या परिसरांक म्हाका देशभरांतल्यान लोक येतात. म्हणजे आत्ताच दिगंबरबाईन सांगलें तशें जवळ 3 लाख लोक येतले आणि 3 लाख लोक येता आसतना मठ पळयतलेच पण एकंदर आमी काणकोणचो परिसर जो आसा तो पळयतले, रस्ते बाकी सगळं पळयतले. त्यामुळे आमची सुंदरकाय आसा, आमची लोकांची म्हणजे एकमेकाक जी आसा न्ही म्हणजे स्वागत करपाची किंवा एक आत्मीक भाव दिवपाची ही जी माणुसकीन पळोवपाची जो भाव आसा तोय ते देशभरांतले लोक घेवन वतले. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आज जें काम सुरू जाता आसतना म्हणजे 5 कोटीचें काम आज सुरू जाता आणि ते काम सुरू करता आसतना की माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हणात किंवा आमी म्हणत खंयच्याच प्रकारचो म्हणजे येदो मोठो जर कार्यक्रम हांगा जाता आणि एकंदर जी आमच्या वाठाराची ब्युटी वाडटा सगळ्या जाय आमी सगळ्यांनी सहकार करपाक जाय. म्हणजे त्याच भावनेंतल्यान आमी सगळ्यांनी हें सगळें सहकार जें आसा ते सरकारान केल्लें आसा, आमी केल्लें आसा. त्यामुळे खूब आनंद जाता की अशा ह्या पवित्र ठिकाणाचेर की येदो मोठो कार्यक्रम जाता आणि एकंदर परिसर जो आसा डेवलप जाता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यांचे सहकार म्हणजे म्हजें सहकार जालें पैंगीण ग्रामपंचायत म्हणून जे आसा न्ही म्हाका कन्स्ट्रक्शनाच्या वेळाचेर जे त्यांनी प्रपोजल दिले ते केन्नाच ना म्हणून ना आणि मठाचे ते आमी करपाक जाय. सो भाव म्हणजे पंचायतीचे सगळे जे सरपंच आसले बाकी पंच आसतले तांणी तो भाव घेतला आसा आणि त्यामुळे की हो ह्या मंदिराच्या माध्यमांतल्यान एकंदर जो परिसर जो डेवलप जाता म्हणजे आमी सरकार एक थोडक्यान मदत करता पण त्यात ते इंटरनल तांचें काम जर पळयलें जाल्यार जायत न्ही. विद्युपात्रेचें फाटले 2 वर्सां काम चलिल्लें आसा की आणि बऱ्याच वेळाचेर येवप जाता मेळप जाता आणि इतले मोठ्या प्रमाणात जे काम जे करतात त्यामुळे निश्चितपणे जे आसा ह्या मठाची ख्याती देशभर जे जातली आणि जेणे करून जे आसा लोकांची येवप वचपाचे परिणाम दिसतले खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो आणि तातूंत ट्युरिजमाच्या दृश्टीन वाड जातली आणि काणकोण हो एक शेवटचा तालुका आणि शेवटच्या भागात म्हणजे ह्या मंदिराच्या माध्यम बाकी जे आसता बीच आसा बाकी सगळं तातूंत एक मानाचो तरुण तो की एक मठ जो आसा तो काणकोणच्या एकंदर ह्याचो सांस्कृतीक सामाजीक एक दृश्यणाचें अशें जावचें अशें असो ध्येय स्वामीजीन ठरलो आसा की आमी ह्या सगळ्या कामाक आमी सगळ्यांनी सहकार्य केल्लेंच आसा आणि अशा तरेचें बरें काम सांगले पासून की श्रीरामाचो 77 फुटाचो म्हणजे स्टॅच्यू येता आणि त्यामुळे म्हाका दिसता की तें एक आकर्शण केल्लें वता. जसो आमी हांगा केवडिया हांगा जो आसा न्ही गुजराताक जो आसा न्ही ही वल्लभभाई पटेलाची जी मुर्ती आणि त्यामुळे तो परिसर जे आपल्यान डेवलप जालो की तशा प्रकारचें हें जावचें अशी अपेक्षा करूया आणि त्या कामाक सगळ्यांनी सहकार केल्या आणि तुमी करतले अशा अपेक्षेवर मागीर 2 शब्द. आतांच दोन्ही मानेस्तांनी सांगिल्ले भशेन 550 वर्सांचो उत्सव हो ऐतिहासीक जातलो आनी तो आमकां सगळ्या काणकोणकारांक एक भाग्य कारण ह्या इतली मोठी उत्सवाक आमी सहभागी जातात. त्या सगळे काणकोणकारांचो उत्सव आणि आज हें सिद्ध केलां कारण सगळे काणकोणकार आज उमेदीन हांगा हजर जाल्यात. आतां सांगिल्ले भशेन जो स्टॅच्यू आसतलो ताचे बरोबर श्रीराम पार्कय थंय आसतलें जें एक खास आकर्शण आसतलें आनीक टॉलेस्ट आयडल म्हणजे जी आमी आतां स्टॅच्यू ऑफ लिबर्टी पळोवपाक वतात त्या धर्तीचेर जो स्टॅच्यू आसतलो तो पळोवपाक देश विदेशांतल्यान लोक हांगा येतले आनी येताच तांचे खातीर वेगळी कॉन्फरन्स थंय रूमय आसतलो हॉल आसतलो म्हणजे वेगवेगळ्यो परिशद्यो थंय जावच्यो तशें हांवेसान वेगवेगळे मल्टीपर्पज सगळे मठाचो फक्त धार्मीकच न्हय तर सोशल कामां सगळीं एक्टिविटीज करपाक मेळपाची एक नवी स्वामी महाराजांची पवित्र संकल्पना फळादीक जाता आणि ती सगळी जातना पुराय काणकोणकारांचें ताका सहकार्य लाभलां
त्या खातीर पुराय काणकोणकारांक मठाचे वतीन देव बरें करूं म्हणटात. आयच्या ह्या उत्सवाक आतांच दिगंबर बाबान सांगिल्लें तशें तांकां बजेट ना, कारण कितें हे कामाचे सगळे फॉलोअप आमी सगळे जाणात, ते सगळे फॉलोअप दिगंबर बाबूच करतात. आनीक तांणी वेल तितलें तांणीच सांगलां की तांणी वेल तितलें कामां आमच्या आमदारान म्हणजे सभापतीन केन्नाच दवरली नात. म्हणजे तांकां दोगांकूय मठाचे वतीन पयलीं देव बरें करूं म्हणटात. त्याच बरोबर पैंगीण पंचायत आमी सांगचें पडना, कित्याक दिगंबर बाबान सांगलें कशी काम केल्या ती. वार्ड मेंबर तर सांगता उमेदीन की आमगे आपल्या वार्डाक म्हणजे ते छाती अशी हें येता, म्हणजे काल सगळ्यांक आमंत्रण करपाक गेल्लो वार्ड मेंबर की आपल्या उद्घाटना या म्हणून. म्हणजे पुराय पंचायत मंडळाचें सहकार्य लागलां. आनी फक्त तितलेंच न्ही, वेगळे आतां दिगंबर बाबान सांगिल्लें तशें सरकारान कितें इनिशिएटीव घेतला, कारण सरकारान ऑलरेडी नोडल ऑफिसर अपॉयंट केले ह्या उत्सवा लागून, कलेक्टर आनीक दोनी डेप्टी कलेक्टर अशे. एकंदरीत ताजो आवाठ आनी व्याप कितलो व्हडलो आसा हो ताजे वयल्यान आमकां कल्पना येता. सगळ्यांचें परती फावट देव बरें करूं म्हणटा मठाचे वतीन. आनीक आतांच सांगतात की फुडल्या उत्सवा वेळार आतां सहकार्य मेळ्ळा तशेंच उत्सवा वेळार सगळ्या काणकोणकारांचें सहकार्य मेळचें. देव बरें.